या या सगल्यांक तुमकां सांज जावं बादसाची परबेचे फेस्ताची परबी तुमकां आवडटा. आयज आमगे ह्या भुरग्यांक असो सोंज्यांक वताय वर्सा वर्सा आमी सोंज्यांक घेवन ह्या घरान भोंवताय लोकांक येवकार येतात आनी आमगे मोग आनी कितें आसा तें आमकां तांकां वाडटाय तें आमकांय विस्कोताय बरी उर्बा दिसता. ही आमकां आदल्यांनी परंपरा आमकां दाखोवन दिल्या तीच आमी फुडें व्हेल्या आनी तेणें दाखयल्या ती परंपरा आमी चलयल्या. आतां आमचे फाटल्यान ही भुरगीं चलयता मो आमी तांकां एक शिकवण दिताय म्हणजे कितको लोकां बरें वचपाचें एकवट धरपाचो मोग दाखोवपाचो मोहिपास दाखोवपाचो. आतां सोंज्या म्हटल्यार एक दूख भोगता. आमी वर्सां वर्स हिंगा सोंज्या वता तुमी रिपोर्टर येवन आमचे सगळे बायट्स घेवन लोकां मदीं पावयतात. हो आमगे पेडार सेंट जॉन बॅप्टिस्ट सेंट पॉल चॅपला लागीं जो आमी वर्सां वर्स सोंज्याक वता. आनी आमचो खास एक भाव रॉकी फेर्नांडीस जो खूब हांगासर वावुरतालो हालींच तो वतलो आनीक आमचे सांगाताक तो सदां आसतालो. केन्ना सोंज्या बोगले पावता तेन्ना एक वीक पो तो अशें करून एरेंजमेंट करतालो कितें करया सोंज्या कितें करया कितें करया भुरग्यां पासून कितें करया ही ताका एक आशा आनी ही आशा घेवन तो आमचे बाबा सांगाता आसा पूण आयज तो आमचे मदें ना आमकां दूख भोगता. पूण तेणें कितें थोडें दाखयलो तें आनी मुखार घेवन आतां चल्ले. आनी खरेंच म्हळ्यार ताणें जायते वर्सां पयलीं एक टी शर्ट काडलोले ते श्रिस्ती वयर जे वेस्ट मॅनेजमेंट कितें चलता तें आनी ते टी शर्ट आयज चोय तेगे नांवान हिंगा हांव घालून भोंवता. ही टी शर्ट आमी सगल्या भुरग्यांक तेगे आहलोली ती कोण दाखयलो हें टी शर्ट तेगे या आनी आमी आयज ते सगळे तेगे तेजे पासून मागला आनी कसलें तरी पातक जावन आसत जाल्यार देवान ताका बोगसून सुर्गीच्या राजान ताका वचचें. आनी इतलें म्हणून विवास सोंज्या वी मिस यू रॉकी. आनी तुमकां सगल्यांक रिपोर्टरांक काळजांतान देव बरें करूं. तुमी आमचो पेडा वयलें कितें जाता तें आख्खे गोंयभर दाखयतात न्हू. गोंयच्या भाव भयणाक आमी पेडा बॉयज भाणालकार माय मोगाचो येवकार दितात. हो आमचो सांजाव वर्सा व्हडीचो ही आमची परंपरा
आमी जिवीत दवरलेली आसा आमची पळय ल्हान ल्हान भुरगीं आमच्या सांगाताक येता कित्याक हो आमचो सांजाव आमी फुडें सरोंक जाय म्हणून आज आमकां इतली उमेद भोगल्या खरें त्या भुरग्यांनी आमच्या सांगाताक दिवन आमचो सांजाव आनीक उर्बेत केलो आनी फाल्यां वारो तुमकां तुमी येवन आमचो सांजाव आख्खे संवसारभर तुमी दाखयतात कित्याक तुमी नासले तर आमचो व्हिडिओ संवसारभर पावचो नासलो कित्याक हे आमचे सांजावाचें फेस्त आमीच न्हय पूण आख्खे संवसारभर व्हडल्या गणगणान मनयतात विवा सांजाव नाव कितें तुगेलें जुजे देव बरें करूं म्हजें नांव पिटर पेरो पिटर फेरो